अंदुगिरी फ्लडिंग जावचें ना अशी आस्त आमदार केदार नायक हांणी बाळगिल्ली। मात दर वर्सा भशेन ह्या वर्सा लेगीत गिरीमचे रस्ते उदका पोना। आपणे PWD वांगडा मेळून हांगा फ्लड जावचें न्हय म्हणून बरेच प्रयत्न केल्ले अशें कांय दिसा फाटीं आमदार केदार हांणी सांगिल्लें। मात ह्याय वर्सा हांगा उदक भरून लोकांच्या शेतांचें नुकसाण जालें। कित्येक लोकांच्यो गाडयो बंद पडल्यो। लोक म्हणतात फ्लायओव्हर बांधला म्हणून वॉटर लॉगिंग जाता, उदकाची वाट बंद जाल्या। मात म्हापशेचे आमदार जोशुआ म्हणतात शेतां पुरयतात मागीर उदक आनी वतलें तरी खंय? वयरूच येतलें न्ही, आमी डिसिल्टिंग म्हणून कितके पावट करतले। शेतां पुरयल्ल्या कारणान उदक वयर सरता अशें तांणी मिडियाक सांगलें। किमान फुडल्या वर्सा तरी हाचेर परमनंट सोल्युशन सरकार काडटलो अशी आस्त सध्या गांवकऱ्यांनी बाळगिल्या। फ्लडिंग जाता सगळे शेत पुरयतले जाल्यार फ्लडिंग जातलेच न्हू, तुमी ते विशय आमी डिसिल्टिंग म्हणून कितले म्हण डिसिल्टिंग करता। माय व्यू इज दॅट इफ वी कम इन टू द फिल्ड्स लो लायिंग एरिया जर आमी भरीत रावले जाल्यार उदीक आनी खंय वयतलें, उदीक वयर येतलेंच न्हू। So people are responsible for this flood? Through the last 5 years of my tenure, we are focusing on the same Giri issue. MLA Kedar also, we have been talking to him about the same issue. We are talking to WRD, we are talking to PWD. आमच्या कडल्यान कितें कितें स्टेप्स करूंक जाय ते आमी सगळे केला। डिसिल्टिंग रायट अप टील मोयड्या मेरेन सुद्दां आमी करून दिल्लेले आसा। बट वी आर ऑल, इट इज नॉट ओनली द डिपार्टमेंट, बाकीचे सगळे लोकूय आसात। तुम्ही शेतां पुरयता? वी हॅव टू शेतां पुरयता म्हणटाले, कोण पुरयता शेतां ती? म्हाका खबर ना कोण पुरयता। तुमी वचून थंय कार्ड एक सर्वे करा, तुमी पुरयस म्हण। ऑल गो एंड सी वॉट इज द सिच्युएशन ओवर देयर इन गिरी। डोंट ओनली लुक एट द फ्लडिंग एरिया, यू लुक अराउंड द होल एरिया, यू विल गेट आन्सर्स। यू डोंट नीड टू मेक रिस्पॉन्सिबल म्हणटा तूं कितें कर, हांव सांगता तुमी थंय वचात आनी तुमी व्हिडिओ काडात, तितून तुमकां कॅमेराचेर दिसतलें खंय कितें। डेफिनेटली कितें आसा, आमी ती सायडीचे दोन्ही वॉल्स आसा ते WRDच्या माध्यमांतल्यान बांदून घेतल्या। कोड ऑफ कंडक्ट लागल्या कारणान ते थोडे टायम प्रोसिजराक मातसो टायम लागलो, पूण बिफोर नेक्स्ट मंथून ते डेफिनेटली कंप्लीट जातले। पूण तेज्या भायर आमी WRD कडेन सपोर्ट घेवन जें कितें करूंक जाता आमी थंयच्या फार्मरां कडेन मेळून JCB घालून ज्यो ते नाला आसा, व्हाळ आसा म्हणटात आमी ते सगळे आमी हे केलेले आसा, डिसील केलेले आसा। फक्त फुडलो लास्ट पार्ट जो आसा थंय JCB वचना जाली, ती मुंगरपाक लागली, सो ताका लागून थोडोच एक कुडको उरला पळय तो डिसील करपाचो उरला। डेफिनेटली उरलेले सगळे जे आसा आमी डिसील केलेले आसा। आमी अपेक्षा दवरता की ह्या फावटी फ्लडिंग कमी जातलें म्हणून कितें आतां कंटिन्यूअस जर 2-3 दीस पावस पडलो जाल्यार हे भरपूर त्रास जाता। तशेंच तारी कडेन आमी म्हणटात, आमी आयज सांजचें इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा इवनिंग। तारी कडेन एक वाठार असो आसा ते ब्रिजा पोंदाक ते वॉल आसा तो तेंच्यांनी आजून काडूंक ना, सो ताका लागून WRD आनी PWDचे आयजूय आमी इन्स्पेक्शन परतें दवरला। सो तेजेर कितें करूंक जाता तें एक परमनंट सोल्युशन काडपाचें आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न चालू आसा। पूण म्हाका दिसता बिफोर नेक्स्ट मंथसून एक परमनंट सोल्युशन ताका येतलें, जे करून सायड वॉल्स जर बांदून काडले जाल्यार उदकाचो फ्लो हो बरो जातलो। आमी ट्राय करता बिफोर नेक्स्ट मंथून हे कंप्लीट करपाक। परतून हांव सांगता, आशा दवरता की ह्या फावटी फ्लडिंग जायना जाल्यार पुरो आमी जाता इतली आमी ट्राय केल्या। आनी फ्लडिंग जाय जाल्यार आमचे शेतकार भाव आसा तांकां भरपूर त्रास जाता। तेंच्यांनी मेहनत घेवन जी शेतां लायिल्लीं आसा ती तेंची सगळी बेकार वता। जी मेहनत, जे पयशे तेंच्यांनी घातलेले आसा ते व्यर्थ वता। तेंचे लोक जे आसा तांकां घरा कडल्यान भायर येवंक त्रास जाता। सो हेका लागून देवाय कडेन मागता हांव की ह्या फावटी फ्लडिंग जायना जाल्यार पुरो आमच्या सायडीन WRD सायडीन जे आमकां करूंक जाता तें आमी कंप्लीट केलेलें आसा। आज तुम्ही पळयलाच आसतलें की आख्या गोंयभर भरपूरसो पावस सद्या सकाळच्यान हांगासर पडत आसा आनी पावस पडल्या कारणान आमी एक नेटी अपडेट घेवन तुमच्या समोर सद्या येयलेले आसा। एवरी इयर जशें आमी हांगासर पावता, गिरी जो रस्तो जो आसा त्या गिरी रस्त्याचेर सद्या आमी पावलेले आसा। हांगासर जर आमी पळयलां की कमीत कमी 5-6 वर्सां जालीं दोनूय सायडीन जो गिरी पंचायतीचो रोड आनी वो गिरी जो दुसरो रोड आसा पळय त्या रस्त्याचेर हांगासर उदक सदां भरलेलें आसा। हें उदक भरपाचें कारण म्हणजे आमी लोकां कडल्यान जेन्ना जाणून घेतलें तेन्ना लोकांनी आमकां सांगलां की हो जो फ्लायओव्हर जो बांदलेलो आसा पळय त्या कारणान उदक जें आसा हें हांगासर लॉगिंग जावन उरता आनी सांठोवन उरता, न सारकें प्रॉपर सोल्युशन आसा। फाटल्या दिसांनी जर आमी हो विशय जेन्ना सालिगांवचे आमदार केदार नायक हेंच्या कडल्यान जाणून घेतले की सर ह्या रस्त्याचें कितें अपडेट आसा, उदक एवरी इयर जे पावसा खातीर भरत आसा आनी लोकांक हेचो बरोसो त्रास जाता,
तेन्ना आमदारान आमकां सांगलें की सद्या काम हेचें चालू आसा आनी काम चालू आसल्या कारणान अंदूचो सिजन लोकांक काही त्रास भोगचो पडटलो आनी फुडलो मनसून येयलो की हो प्रॉब्लेम जो आसा हो सॉल्व जातलो अशें तांच्यांनी सांगलेलें आसा अशें तांच्यांनी आश्वासन दिलें आसा पूण अंदू आमी जर पळयत जाल्यार लोकांक हेजो इतको त्रास जाता भरपूरशे लोक हांगासरल्यान ट्रॅव्हल करता कित्याक हो जो रोड आसा हो दोनूय जे रोड आसा गिरी पंचायतीचो रोड आणि हो जो गिरी जो पर्रा रोड वयता पळय तो इतले रोड बिजी आसता की लोकांक हेचो भरपूरसो त्रास जाता कित्याक उदक इतलें हांगासर भरून उरता तुमी पळयल्यात आसतले की कितलेशे लोकांच्यो गाडयो ज्यो आसा हांगासर बंद पडलेल्यो आसा 4 व्हिलरी तश्यो 2 व्हिलरी लोकांच्यो बंद पडलेल्यो आसा जाणटी व नेणटी तशेंच लोकांक त्रास जाता आनी ते चोरान हांगासरल्यान वयतात कितें सोल्युशन ह्या रस्त्याचेर हो आमी जाणून घेवपा खातीर सद्या हांगासर पावले आसा आमी हांगासरले जे लोकल लोक जाता व जे ट्रॅव्हल करतात हांगासरले जे लोकांच्यो गाडयो हांगासर बंद पडलेल्यो आसा तेंच्या कडल्यान जाणून घेवया की ते ह्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या रस्त्या बद्दल हे उदक भरला पळय त्याच्या बद्दल दीत रावतले पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे गिरीच्यान